सो जेजून मागणें मागणें केल्या उपरांत, बरो विचार केल्या उपरांत तो सांत पेद्रू मासळीकार, दर्याचेर वादळ वाऱ्याचेर फुडो करपाचो मनीस, ह्या मनशाक पयलो पाप सायब करता, इगोर्जेचो वडील करता, ताच्या कुडीचो वडील करता. हें आमकां आमच्या मनशाच्या दृश्टिकोणांतून समजोंक बरें कठीण लागता. तर स्तोत्रांत आमी आयकता हांव, पृथ्वी परस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलोय व्हड ताची भक्ती करतो, ताची भक्ती करतल्या तांय ताचो मोग. उदेंती आनी अस्तमती जितल्यो एकामेका तावन पयस पयस आसात तितलीं पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. सो देवाच्या मुखार आमचे मनशाचें विद्वान कांयच न्हू. देवाक जाय जाल्यार तो ताका ताचें मिशन पूर्ण करपाक जाय त्या गुणाच्या मनशाक विंचून काडटलो. देव qualified, God does not call the qualified, but he qualifies the called. देव बुदवंत आनी शिकलोल्यांक आपयना, बगर आपयल्ल्यांक बावार्थान बुदवंत आनी शिकलेले करता. मादर तेरेजा म्हणटा, God is not calling us to be successful but faithful. देव देव आमकां जैतिवंत जावच्याक आपयना, पूण ताका विस्वाशी रावंक आपयता.